पळया तुज्यान म्हणजे आमचें. बऱ्यांतल्या बऱ्या जाग्यार बऱ्यांतल्या बऱ्या जेजू वळखल्या भावा भयणी सांगाता हो बरो वेळ करसूंक मात्र न्ही समाधानीन शांतीन संतोषान उल्हासान मोगा मायपासान बऱ्यांतलें बरें देवाचें उतार आयकूंक बऱ्यांतलें बरें गायन करूंक बऱ्यांतलें बरें संगीत आयकूंक बऱ्यांतलो बरो परिसर वय मू बऱ्यांतली बरी शिस्त आसाय. अर्दे वर बसूंक एक वर बसूंक तुमकां जाताय. कित्याक म्हळ्यार संवसारी रितीन तें आसा पण हांगा तशें न्ही. कोण एकवट येयलां कोणा ते आमी एकवटांत आसा. देखून दवळला म्हळ्यार नव्या जिवनांत ग्रीक म्हणलो जुदेव म्हणलो सितियान म्हणलो भेद ना आसूंक नजो आनी आसाना भिये नाकात. खरेंच तुमी एकवटांत आसा जाल्यार सगळो भेदभाव सगळो वेता तुमचे. ल्हान व्हड म्हणलो भेदी वेता ग्रेस दुबळो म्हणलो भेद वेता हांव जनां तूं नाही म्हणलो भेदी वेता. आनी आमी कितें जाता एका मनाचें जाता. कितें जाता जेजू सवय एका मनाचें जाता एका काळजाचें जाता एका भावार्थाचें जाता. पण संवसारी मनीस तशें न्ही. तांकां आसतना कितें केलां सर तराच्या बुरश्या कामाक आपणाक कसं ताणें विकून घेतल्यान खंय जुदासान पळय जेजूक विकलो न्ही. कित्याक जुदास संवसारी जिवीत जिवन आसलो पयशांक आशेवन आसलो ग्रेस्काच्या फाटल्यान आसलो पळय की न्ही. पूण वडलो उल्लेख केलो भावान जाकेव आसलो पूण जेजूक वळखल्या उपरांत ते सकड अन्याय अनित वायट आदरचे सगळे सांडटा वय मू. पयशांची दुडवाची आशा ग्रेस्काची आशा सोडटा आनी कोणाक फाटल्यान वेता कोणाक आपणात येवंक स्विकार करता. पळया न्ही फरक पळया. एकलो जुदास सगळें होगडावन गेलो जाकेव जेजू थंय येवन सगळें जोडून घेतलें ताणें. फरक पळोव संवसारी मनशांक आनी आमकां जेजू थंय एकवटांत आसलेल्यांक. देखून एकवटांत आसलेली तुमी हो एकवट कसो सांबाळून व्हरीचे आयकुया मुखार. पूण तुमी क्रिस्तांतावन घेतिल्ली शिकवण असली न्हय. आमकां ती शिकवण मेळिल्ली गी. संवसारी मनीस संवसारी शिकवणेचेर आपलें जिवीत बांदून हाडटा तर संवसार असो जाता. पूण तुका आनी म्हाका क्रिस्ताची शिकवण मेळ्ळ्या देखून आमी कोणाची जाता क्रिस्ताची जाता. क्रिस्तांव न्ही. आनी जायते बडी उल्लेख केला धैर्यान उल्लेख केला क्रिस्तांव केल्ली आमकां तुका आनी म्हाका आमकां क्रिस्तांव केल्ली. पूण हांगा देवाचें उतर आयकून हांव आनी तूं आमी क्रिस्ताची जाल्या. हांव क्रिस्त आसो आनी क्रिस्त म्हजो.